जेजू क्रिस्तांतय आनी सा जुजेंतय म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, युवजनांनो आनी भुरग्यांनो, जुजे एक बरो कुटुंबाचो वडील. इतलें एक आमी उडास दवरया. एक बरो कुटुंबाचो वडील. आज आमी वाचपांत पयल्या वाचपांत आयकत आसतना देवान सकड संगती रचल्या मागीर, वस्तू जिवदाळी मनजाती रचल्या मागीर देव म्हणटा बरें आसा. मनशाक रचल्या उपरांत देव म्हणटा भोव बरें आसा. पूण भोव बरें रचल्लें आमकां कोत्ता आसा. पवित्र पुस्तकाचीं पानां आमी उस्तीत आसतना इल्लेशें चड उणें जाता. ताच्या मोदें थोडे बऱ्या मनीस आसात. मागीर परतून 12 अध्याय पावता आसतना उत्पत्ती ग्रंथांत एक बरी रचना अब्राहम आमकां पळोवंक मेळटा. ताच्या उपरांत परतून वयर सकयल जाता. ताच्या उपरांत जायत्या काळा उपरांत परतून एक बरी व्यक्ती देव रचता आनी तो सांजुजे म्हळ्यार सूख जावची ना. सांजुजे एक बरो कुटुंबाचो वडील म्हणटा आसतना म्हज्या मतीक एक 2 संगती येतात. एका कुटुंबांत तांच्या लग्न जिविताचो 25 वर्सांचो जुबल्यो करता आसतना तरणाटी भुरगीं आनी ती पतीन तांणी सांगल्लीं उतरां अशीं. आमच्या घरांत मस्तू ग्रेस्तकाय नातल्ली आतांय ना, पूण भुरग्यांक बरें शिकापणें दिलां, व्हडलीं शिकल्यां. पूण ती म्हणाली की आमच्या पाप्पान आमचो मस्तू मोग केला. आमच्या पाप्पान आमकां केदाळय इन्सल्ट केल्लें ना. आनी ताका पुराक जावन ती पतीन म्हणाली ताणें आमचो मस्तू मोग केला. जर तर पतीनय म्हणटा आनी भुरगीं म्हणटा जाल्यार सांगाता ताचो अर्थ तातूंत एक सत आसा. मोगाच्यानो, कुटुंबा विशयांत उलयतना अशें एक हांवें वाचलें अशें आसा की पतीनेन ह्या कुटुंबाच्या वडिलांनी 4 जाणां मुखार मोग करता म्हूण दाखयल्यार पावना खंय. 4 वण्टींच्या भितरय एकामेकाचो मोग करून दाखयचो खंय. आमच्या कुटुंबांत ग्रेस्त कांय नातल्ली, पूण आमच्या कुटुंबांत मोगाक कांय उणें पण नातल्लें म्हणून त्या जोड्यान 25 वर्सांचो एक जुबल्यो करतना सांगलीं उतरां म्हज्या मतींत एकदम फ्रेश म्हणलें बरें जिबिन्स आसात. ह्याच दिसांनी आनी एका भयणीक हांव मेळ्ळो आमच्याच कोडेलच्याच कॅम्पसा भितर. ही भयण उलयतना म्हणाली म्हज्या सद्या स्वभावा भशेन पळय आमी एक मागणें करया. मागणें प्रकरण जालें. ती पास जावन चलची. मागीर म्हणाली हांव भोव ल्हान प्रायेचेर विधव जाल्लीं. 28 वर्सां प्रायेचेर 2 ल्हानशीं भुरगीं आसून ही विधव जाल्ली म्हणाली. आनी म्हणटाना म्हणाली ती तवळ वयर म्हाका मोळाब आनी सकयल भुमी मात आसली. म्हाका म्हज्या तरणी पांयाच्या पोंदा माती समेत नातले बरी म्हाका भोगलें. 20 आनी 8 वर्सांचेर विधव जाल्ली. आनी म्हणाली ती कुटुंबाच्या की व्हडलें कांय करूंक जावना. आनी ती न्हवरो सरल्या उपरांत तिणें नर्सींग शिकोवन ह्या भुरग्यांक इतलें शिकाप दिलां. आतां सादारण आमच्या चालत्या भाशेन म्हणचें जाल्यार उंचल्यांतलें शिकाप हिणें दिलां. आनी ही भयण ही कुटुंबांत एक बरी वडील म्हळ्यार सूख जायत गे जायना. हें मोगाच्यानो हें आमी समजून घेवचें. हें समजून घेता आसतना सांजुजे विशयांत जायत्यो संगती आमी हाच्या आदीं विविध संदर्भार आयकल्यात. पूण थोड्यो साद्यो संगती आमी समजून घेवचें प्रयत्न करया. मागीर आमी दुसऱ्या वाचपाचेर थोडो इल्लोसो गुंडाय नियाळ करूंक जाय. पवित्र पुस्तकांत आदी मागा बरीं कुटुंबां आसलीं, बरीं वडिलां आसलीं. जुजेच्या त्या काळाचेरय जुजे एक बरो वडील, ताका पुराक जावन मोरी एक बरी वडील न्ह. आनी ह्या जुजेंतय थोड्यो संगती अश्यो पळोवच्यो जाल्यार ताणें समर्थीचे कायदे पाळल्यात. पवित्र पुस्तकांत स्पश्ट म्हणटा देवान फर्मायिल्ल्या प्रमाणें सकड कर्ण जाल्या मागीर ती भुरग्यां कान घेवन तांच्या गांवाक गेलीं. जुजे आनी मोरी सांगता. देखून मोगाच्यानो भारी गरजेचें हें समर्थीचे थोडे कायदे आसात. आमी जर तर क्रिस्तांव जाल्यार आमकां समर्थीचे कायदे थोडे आसात. जावं दी ते 10 उपादेस, ह्या 7 सक्रामेंताचें जिबीत, ह्या 5 ह्या 6 पवित्र सभेन आमकां दिल्ले ते उपादेस, हे समर्थीचे कायदे. हे जर तर आमी पाळिना जाल्यार खंयगी एक कडेन आमी सुकोन पडटा. डिरेल जाता म्हणटा, रेल पाट्यार तावन सकयल देंवता.
जुजे जर तर एक बरो कुटुंबाचो वडील जाल्यार ताका पयल्यान पयलें कारण ताणें समोर्तीचे कायदे पाळल्यात. दुसरें ताची एक संस्कृती म्हूण आसली जुदेव संस्कृती ती ताणें पाळल्या. त्या संस्कृती प्रमाणे त्या काळार कितें जातालें तोय तिके घबरलो कतें करचें आतां. ताका सपनांत येवन देवदूतान सांगता आसतना ताच्या संस्कृती प्रमाणे कितें करूंक नजो आसता ताका करूंक जायना. ताणें संस्कृती ताणें पाळल्या पूण संस्कृती प्रसी देवाक ताणें पयलो जागो दिला. तिसरें कश्टी जिवीत ताचें हें आमी सांगाचें म्हणून ना. ताणें वावंट काडल्या मिनत काडल्या कितें सगळें ताचे वरवीं करूंक जाता ताणें केलां. हें म्हणटा आसतना मोगाचें न्हू ह्या संदर्भार तुमकां वडिलांक आमी चेपें उखलूंक जाय. तुमी कुटुंबा पासून कितलो वावर करतात. रक्ताचो गम म्हणले बरी कर तुमी कुटाम एक बरें जायचें म्हूण तुमी हर एकलीं वावर करतात. 10 बोटां जोरून 5 मात तोंडाक व्हरचीं आनी 5 आनी एकल्याच्या तोंडाक आमी दिता. आमी भुरगीं आसूंक पुरो घरा या आमची मलगडी आसूंक पुरो तांचे पासून जायतो वावर करता हांव संतोश पावा. जुजेच्या त्यात लायनीर आमी आसा हर एकलीं वावंट काडची मिनत काडची. चवथें जुजेचें एक तृप्तेचें जिवीत. एक पोयत बरें म्हणटा जुजे कडेन कांय नातलें गे कांय एक इरनें गे आनी घालें सुत्तें गे आनी घालें कांय करून गे इतलें सोडल्यार तो म्हणटा विवरण दिता. देवान ताका सांगता आसतना वस म्हणटा आसतना सगळ्यो वस्तू कांय एका गुणयन घालन गाडवाच्या पाठीर बसून चलता. चड खायना पूण तो उपरांत म्हणटा की तो बरयणार म्हणटा ताच्या घरांत वस्तू नातल्यो पूण मोगाक उणें नातलें गे. हें जुजेचें तृप्तेचें जिवीत मोगाचें न्हू. देखून वस्तू जायते पोटी मनशाक तृप्ती दिनात. वस्तू कितल्यो उण्यो आसल्यो तितल्यो बऱ्यो जावं दी आमच्या घरांत जावं दी आमच्या जिवितांत. आनी एक बरी गजाल सांजुजेची सांजुजे सगळ्या पवित्र पुस्तकांत तो एक मौन आसा उणें उलोवणें. कांय गरजेकिल्लें उलयलां आसतलो मनशान मस्तूपटी चड उलोवन सुपाड करचें. उलयतना कांय एक शब्द सुकोवन गेलो बरें उलयल्लें आयकनात तेंगे खंय एक शब्द सुकोवन गेलो तोत्तुनें जोरोसो. देखून आमी हें जुजदावन शिकोवंक जाय कितलें उणें आमी उलयलें तितलें बरें. कित्याक म्हळ्यार आमी आयकल्ल्याक आमकां कोण्णी गुणे अवंकार करचे नात खंय उलयल्ल्याक खंडीत करतात खंय. देखून आमी आयकोंक शिकल्या जाल्यार समस्या मस्त परिहार जातात. मुखार मोगाच्या न्हू ताणें मोरयेचो जायतो मोग केला. हें आमकां एक हर एकल्याक आपोवणें. कुटुंबांत वडिलां दोगांय आसात आवय आसा बापूय आसा पती पतीन आसा कुटुंबां. आनी मुखार आनी एक आसा जुजे कुटुंबा पासून तूं कितेंय त्याग करूंक तयार. हें त्या जुजेच्या जिणेंत आमकां हें स्वस्थ दिसता मोगाचें न्हू. आनी ताच्या परस वर्तें आनी एक आसा जुजे तें मनशापणाचो शेगून आसलो. मनशातें मनशापण आसूंक जाय हें बारीक गरजेचें. त्या पणसा रुखाचेर पणस जाल्यार ताचेर आंबे जायना. आंब्या रुखार मात्र आंबे जावचे. गुलाबाच्या झाडार मात्र गुलाब जावचे. आनी सागोणीच्या रुखांत मात तें रुखाट जावचें. दुसरें एकेशिया पळोवंक दिसता सागोणी बरी पूण त्या सागोणीचें जायना. तशेंच मोगाचें न्हू मनशातें मनशापण उमाळून येजय खंय. जर तर मनशातें मनशापण ना देवान बरें म्हूण रचलें खंय सूख जाल्लें बरें जालें. हेंय आमी समजून घेवचें. आनी एक बारीक गरजेचें आसा जुजे समाधानी मनीस. देखून आतांच्या बाब साहेबाक तो न्हिदलो जुजे बारीक एक तृप्तेचो. आनी साबार जाणांनी ह्या न्हिदल्या जुजेच्यो इमाज्यो बऱ्यो खाण गेल्यात. सुमार जाणांनी उशागडशींनी दवरल्यात बरी न्हीद पडटा म्हणटात. जुजेक समस्या नातले म्हणून न्ही मोगाच्या न्हू. ह्या सकट समस्याच्या मदें देव म्हजे सांगाता आसा. म्हजें जिवीत हांवें चलोवचें न्ही. देखून तुमी उडास दवरा. सांज जातना एक 10 साडे 10 जातना लायट आनी पुरा ऑफ करन कंप्लीट एक पांय सोन निट्ट न्हिदाचें. सुडाळ फाल्यां उठल्यार बरें उठता म्हणली गॅरंटी गली आसा. मागीर कंतीन बेजाराय न्हिदचें घाल्याक. देखून हें आमी जुजेतावन शिकोवंक जाय. समस्या 1000 आसले जाल्यार तो ताका न्हिदच्या वेळार बरोकर न्हिदला देवाचेर पातयेवन. हें आतां तुमकां हें एक उपकाराक पडोवन दी म्हूण मागता हांव. आनी मुखार आतां आमी वडिलां आयचें दुसरें वसाप आमकां सगळ्यांक वडिलांक म्हूण सांगिल्लें आसा. थोड्यो अंतल्यो गजाली कितें आसात. कोलोसे घरांक बरयलें पत्र तुमी घरा वचून परतून परतून वाचा. सगळो 3रो अध्याय वाची जाय. म्हणटा आसतना हांव 12 मुखार थोड्यो वळी वाचता. कितें म्हणटा देवान विंचून काडलीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाचीं.
आनी देखून म्हण ताचे उपरांत 5 संगती आसात. देखून तुमचें तें कणवळायेचें, दयाळायेचें, दीनपणाचें, मोवाळायेचें आनी सोंसणीकायेचें काळीज आसूं दी. कणवळायेचें म्हळ्यार काले मोगाचें असो अर्थ कितें? कणवळायेचें आनी दयाळायेचें काळीज म्हूण सांगल्यार म्हाका भूक लागता, म्हज्या घराच्या म्हज्या मनशांकी भूक लागता. हें खंय दयाळाय आनी कणवळाय म्हळ्यार म्हाका बेजार जाता. कोणें कालें एक शब्द दुखोवन उलयल्यार म्हाका दुखता मोतीक, आनी एकल्याकी हांवें तशें उलयल्यार दुखता. हें दयाळाय आनी कणवळाय म्हळ्यार ही. जर तर घरांत व्हंकलेक आनी न्हवऱ्याक हें चिंताप मोतींत गेलें जाल्यार आमचें उलोवचें हर एक उलोवणें मैपासी जाता, नाजाल्यार मासां खावचीं जाता. देखून घरांत मैपासी उलोवणें जायचें, मोवाळायचें, सोंसणीकायेचें. मोगाचें न्हू थोडे पटी चड उणें जाता. चड उणें खायलें जाल्ल्या वेळार कितें मोळाप कोसलोन पडटा की कांय जायना, ह्या दर्याक उजो पेट्टा, कांय जायना, कालें जावचें, चड उणें जालें सोमा जातलें. थोडे पटी ल्हान ल्हान संगती खातीर बोम मारची, आवाज करचो, सासांव फुटले बरी फुटचें काल्या खातीर. तातूंत कालें म्हणी जाता की कांय जायना, मोना मोडली. देखून हें सोंसणीकायेचें काळी इल्ली सोंसणीकाय आमी काणी घेवया. मोगाचें न्हू सगळें जाता. मुखार 13वी ओळ बारी गरजेची. एकामेकाक सोंसून व्हरा. पयलें म्हणटा एकामेकाक सोंसून व्हरा म्हणटा, आनी एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. आमकां कारणां जायतीं आहात मोगाचें न्हू. आमी हांगा एक 3 वर्सां तुमचें सांगात आसतना तुमकां कांय कारणां मेळोना ते, पूण तुमी म्हाका दुरसोनात बक्षिला, असो अर्थ तुमी बक्षिला. एकामेकाक दुरसोंक कारणां आसात, पूण आमी इल्लोसो मोग केलो जाल्यार आमी दुरसाना. तेन्ना व्हडलें करिना, चड उणें जाता. कित्याक जावन नजो जायचें न्ही गे. आमकां देवान कांय आंज बडबे जावन रचलां, मनशां जावन रचल्यां. सादी मनशां आमी, धूळ आनी माती मोगाचें न्हू. आनी आमी सादी मनशां म्हणटा आसतना अब्राहमान सांगलें तें उतर उत्पत्ती ग्रंथांत 18वो अध्याय ओळ 20 आनी 7. हे देवा हांव धूळ आनी गोबर. आमी तितल्यांत जो कोण घटमूट आसात आमी आमच्या जेपू सिमिस्त्रीक वेली जाल्यार आमी एक मूठ माती मात धूळ, आनी कोणाक तो मारो गोत्रोन पोलतोडी व्हरतात थंय एक मूठ गोबर मात्र. देखून पोलतोडी गोबर आनी आलतोडी माती तितलेंच, दुसरें कांय ना. ताच्या परस सट्टी कांय ना मोगाचें न्हू. हें समजल्ल्या वेळार आमी एकामेकाक दुरसाना. कालेंय चड उणें जालें सुदारसून समाधानेन मुखार व्हरता. ताच्या उपरांत थोड्यो गजाली आसात. नव्या जिवियानाक थोडे कायदे म्हण दिल्यात. पतीनी न्हू तुमच्या पतीक काळजाया, पती न्हू तुमच्या पतीनी सो मोग करा. काळजावचें बारीक एक सुलाभ मोगाचें न्हू. थोड्यांनी बारीक कश्टांचें म्हण चिंतलां. हें वेरी सिंपल. खाली काळजाय मात म्हूण सांगलां. पतीने सो मोग करूंका. तातूंत 12 संगती आसात. मोग मोसोर करिना, वडपण उलयना, अहंकार उलयना, दुखयना. वाचा तुमी कोरिंतकारां बरयल्ल्या पत्रांत. स्त्रियानो आज घरा वचून न्हवऱ्याक वाचून सांगा मोग करा म्हळ्यार तो हें पुरा करूंक आसा म्हण पट्टी करून सांगा. तांकां घाम येवंक आहा तांकां तें आयकून. आनी तुमकां बारी एक सुलाभाचें सिंपल दिलां म्हूण संतोश पावोंक आसा. मुखार पळया भुरग्यानो, सर्व संगतींनी तुमच्या वडिलांक काळजाया. हें सोम्याक खरेंच मांडटा. उडास दवरूंक जाय. ज्या घरांत वडिलांक मान ना त्या घरांत बेसांव ना. व्हेरी क्लियर. ज्या घरांत वडिलांक मान ना त्या घरांत बेसांव ना. आनी उपरांत 20 आनी 1 वळ सकट बापयांनी आतां वडील आसा तांकां पुरा. तुमच्या भुरग्यांक चिडाय नाकात. तांकां बिजूड जावंक कारण जाय नाकात. सदांय तांकां इन्सल्ट करचें. तो पळय रे कितलो बरो आसा, तें पळय कितलें बरें आसा. ना, तुमचीं भुरगीं बरीं आसात. मोगान समजयल्यार तीं बरीं आनीकी बरीं जातात. देखून एकामेकाक चिडोवचें नाका. म्हणटा आसतना आज आमी वडिलांनी आमच्या दिसपट्ट्या जिविताक कितें मोगाचें न्हू. आमकां कितें येवजन आसा आमच्या कुटुंबा पासून. येवजन नाका एक. आमच्या कुटुंबान एक 5 वर्सां जाताना, एक 10 वर्सां जाताना एक बरें येवजन नाका की. आमच्या भुरग्यांनी असलें शिकप शिका जाय. आमच्या भुरग्यांनी ह्या हंताक पावा जाय. ह्या आमच्या भुरग्यांनी असलें एक कार घे, एक वाहन काणगे जाय. आमच्या भुरग्यांनी असलें एक घर बांदी जाय. हें आसा जाल्यार एक माळय आमच्या भुरग्यांनी एक वयर एक माळय चडय जाय. एक प्लॅन ना गे. हें प्लॅन जाय जाय मोगाचें न्हू. आमकां हर एकल्या की आमच्या कुटुंबा पासून तूं एक येवजन जाय जाय. आनी बरीं वडिलां म्हणटा आसतना हें बारीक गरजेचें. संवसारी संगती मात न्हय. एक दीस म्हज्या भुरग्यांनी म्हजें सांगाता सर्गार आसा जाय. बारीक गरजेचें. उडास दवरा.
एक दीस आमच्या भुरग्यांनी आमचे सांगाता सरकार आमच्या सांगाता तांणी येवन पावा जाय, तांणी अर्द्यार खंय सुकोन वचोन वचो, हेंय गरजेचें. ह्यो दोन संगती मतीन दवरया. संवसारान जियेतना एक योजन जाय, सगळ्यांनी करी जाय एक बरें योजन. त्या दिशेन आमच्या भुरग्यांक आमी मार्गदर्शन दी जाय, तांकां प्रेरण उत्तेजन दी जाय. सांगतच आत्मीक संगतीक उत्तेजन दिवन एक दीस आमी सगळ्यांनी थंय कशें संभ्रम घे गोत्तो ना, थंय कशें अशें कांय जेवणाक कांय कावंटरां पुरा घाल्यात की म्हाका गोत्तो ना, आनी थंय खंयच्या रितीचें आमकां एक कूड आनी आसतली तेंय गोत्तो ना म्हाका. पूण आमकां मेळोंक आसा थंय आमी भांगरांनी घालतले हांव गी अशीं कापडां पॅन्टां शर्टां पुरा घालतले हांवें कांय गोत्तो ना. खंयचें म्हणे कांय आंज बडव्या भशेन देव आमकां एक मुस्तायकी दितलो, बरें बरें आसतलें थंयसर. कितेंय आसूं आमच्या भुरग्यांनी आनी आमी सगळ्यांनी वडिलांनी हेय मतीन दवरी जाय, आमी एक दीस सरकार सांगाता मेळा जाय. आमेन.